एका मनशान पातक केलें आनी तेंच पातक आयज सगळ्या मनशांच्या भितर रिगलें. मोगाळ बाबड्यानो, आमी पळयताले की मनशाक शांती कशी फावो जातली हें आमी फाटल्या कार्यावळींत पळयल्लेंच आसा. फाटल्या कार्यावळींत आमी आब्रामाचो भावार्थ आनी दाविदाचो भावार्थ ह्या संबंदी पळयल्लें आसा. ते कशे भावार्थान जियेले हें आमी पळयलें. तर ह्या सुवातेचेर जेजू आपणाच्या शिसांक कितें म्हणटा तें आमी पळोवया. इश्टानो, शांती मनशाक एकाच तरेन फावो जायना, वो ती एकेच तरेची आसना. जोआंचो 14वो आविसोर म्हणजे जोआंचें शुभ वर्तमान हाचो 14वो आविसोर आनी 27वी ओळ आमकां अशें सांगता. म्हणजे त्या वळीन जेजू आपणाच्या शिसांक अशें म्हणटा, हांव म्हजी शांती तुमकां दितां. जसो संवसार दिता तशी ती हांव तुमकां दिना. ही शांती फकत थोड्याच भावार्थ्यांक फावो जाता, जाणें दोनूय जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलेलो आसा, जे ताजे थंय एक जाल्ले आसात आनी जे ताजे कुशे प्रमाणे वागतात, म्हणजे ताजे कुशे प्रमाणे चलतात, तांकांच ही शांती जेजून फावो केल्ली आसा. पूण जायते फावटी अशें घडटा की ही शांती मनशा पासून पयस वेता. मनीस म्हणटा, म्हजी शांती म्हज्या पासून गेली. तर हें केन्ना जाता? जेन्ना मनीस बरोच काळजीन आसता व दुखान आसता आनी जायते तरेची चिंतनां ताच्या जिवितान येता, तेन्नाच ही शांती ताच्या पासून पयस वेता. खरो भावार्थ ताका आसना आनी खऱ्या भावार्थान तो जियेना. तेन्नाच ताजेर दूख आनी त्रास येवंक शकता. जायते तरेच्या संकश्टांतल्यान ताका वयचें पडटा आनी तेन्नाच तो म्हणटा, म्हाका शांती ना. कारण ताणें देवाचें उतर आपणाच्या काळजांत खोल दवरूंक ना, त्याच पासत ताका शांती फावो जावंक ना. दोनी म्हणटा, हांव म्हजी शांती तुमकां दितां, संवसार दिता तसली न्हय. दोनयाची शांती पिड्ड्यार जायना, तर ती मनशाच्या भितर वाडत वेता. आमचो भावार्थ देवाचेर उणो देखून आमकां संवसारान आसतना व्हड चिंतना येवंक पावता. पूण पावलो मात ह्या सुवातेर आपणाची शांती संबंदी कांयच उलयना. कारण ताका शांती आसली आनी देवान ती ताका शांती दिल्ली, त्याच पासत तो कांयच उलयना. तर ह्या सुवातेर आनीक एक शांती आमी पळोवया. ती कसली? ती ह्या सुवातेची आमकां दिसती पडटा. आनी त्या शांती संबंदी पावलो फिलिपकारांक बरयता, म्हणजे फिलिपे ह्या सुवातेचेर आसलेल्या भावार्थ्यांक तो बरयता. सगळ्या जाणवायेच्या पोलतडची ती शांती जावन आसा. हाचोच अर्थ असो की मनशाच्यान ह्या शांतीचो थाव काडूंक जायना. तर ही शांती कसली आनी कितली हें म्हज्यानय तुमकां सांगूंक जायना. आनी म्हाका अशें दिसता की ती कितली आसा हें तुमकांय खबर आसचें ना. पावलो ह्या सुवातेचेर सांगता की ती शांती म्हणजे दोनया जेजू क्रिस्ताची देवाकडली शांती. ही शांती कोणाक फावो जाता? तर जाणें क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला, ताका आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेतला आनी जाणें आपणाचें जिवीत क्रिस्ताच्या स्वाधीन केलां, तांकांच ती शांती मेळटा. कारण देव असल्या मनशाक चूक लायना. देव तांच्या विरुद्ध ना आनी तांकां बरें तें खबर आसा की दोनया जेजू क्रिस्तान ही खरी शांती आमकां दिल्या म्हूण.
त्याच पासत ते ह्या संवसारांत शांततेन जियेतात. संवसारांत अशे लोक आसात की तांकां संवसाराचें कांयच खबर ना. खंय गेल्यार आपणाक सोत मेवटलें हेंय तांकां खबर ना. देव तांचो कितलो मोग करता हेंय तांकां खबर ना. आयज सगल्या मनशांक थारोणाची गरज आसा. थारोण हें मनशाक फावो जावंकूच जाय. जर आयज मनीस पातकान मेलो तर तो खंय वेतलो? इफेर्नाचीं दारां ताज्या पासत उगडलेलीं आसात. मोगळा बाबणानो, तुमच्या पातकाचें बोगसणें तुमकां मेवलेलें देखून आयज तुमकां शांती फावो जाल्ली आसा. ही शांती तुमकां फावो जाता फकत दोनया जेजू क्रिस्ताच्या मोगाक लागून. तुमकां समजून आयलें आसतलें की पावलू परत आनी परत दोनया जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं मेवलेली शांती अशे तरेन उलोवन दाखयता. हाचो अर्थ असो जाता की खरी शांती आयज आमकां फावो जाल्ली आसा. मोगा बाबणानो, एका देवाच्या चाकरान सांगलां की जेन्ना मनशान देवाच्या विरुद्ध एदेन मळ्यान पातक केलें, म्हणजे एदेन बागेत पातक केलें, तेन्ना मनीस देवा पासून बेश्टोच फाटीं सरूंक ना आनी देवा पासून आपणाक तो लिपोवंक शकलो ना आनी देवा कडल्यान तो खंयच वचूंक शकलो ना. देवान ताका सोदून काडलो. मनशाच्यान खंय वचूं येता आनी खंय वचून ताज्यान लिपों येता? जेन्ना मनीस पातक करता तेन्ना तो देवाच्या मुखार उबो रावंक शकना. आदामान आनी इवेन पातक केलें आनी ती वचून लिपलीं. तांच्या पातकाचें फारीकपण आयज आमकांय दिवचें पडटा. तांणी देवाचें उतर मोडलें आनी आयज तेंच पातक आमच्या भितर रिगलें. खरेंच जर आयज देवाचें उतर आमकां मेळूंक नासलें जाल्यार आमचो नाश जातलो आसलो. मोगा बाबणानो, ही उतरां खरी आनी जिवंत देवाचीं जावन आसा. पातक करता तो केदींच ह्या संवसाराचेर उरचो ना, कारण पातकाचें फारीकपण मरण जावन आसा. पूण जर ह्याच वेळार आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागलें आनी जेजू क्रिस्ताच्या रोगताची आमी कुरपां मागलीं की दोनया तुज्या रोगता उद्देशीं तूं आमकां नितळ कर, आमकां शुद्ध कर, आमकां प्रमाणीक कर, तर आमकां आयजूच थारोणाचें जिवीत मेळटा. आमकां सासणाचें जिवीत मेळटा. हें थारोण फकत दोनया जेजू क्रिस्ताच्या वरवींच आमकां फावो जाता. 1000 वर्सां पयलीं जरी मनशान पातक केलें तर ताजें तें रगत आयज आमच्या कुडीन भोंवता आनी ताकाच लागून आमी पातकी आसात. आमी कितें ह्या संवसारान वायट केलां म्हणून पातकी न्हय. आमच्या भितर कसलो वायट गूण आसा म्हणून आमी पातकी न्हय. तर पयल्या मनशान पातक केलें आनी तेंच पातक सगल्याच्या कुडीन आयज रिगलें आनी त्याच पासत आमी पातकी जावन आसा. जायत्या जाणांक अशें दिसता, आमच्या थंय कांयच पातक नासतना तूं म्हाका पातकी कसो म्हणटा? आमी देवाचें उतर आयकलें, आमी देवाचो मोग केलो, आमी खून करूंक ना, आमी चोरी करूंक ना, हांव केन्नाच पातकान जियेलो ना, आवय बापायचें हांवें आयकलें आनी तुज्यान म्हाका पातकी अशें म्हणूं येता? तर मोगळा बावा, ह्यो सगल्यो गजाली तूं करता. तूं प्रमाणीक मनीस जायत, पूण पवित्र पुस्तक बायबल सांगता की सगल्यांनी पातक केलां आनी देवाचें अनंतभरीत दर्शन तांकां अंतरलां. हें उतर देवान कित्याक म्हटलें जायत? देवाची नदर 1000 वर्सां पयलीं आसलेल्या मनशाचेर गेली, ज्या मनशान पातक केलें आनी त्याच मनशाची आमी संसस जावन आसा. ताकाच लागून आमी पातकी जावंक पावले. तर आमी कितें पातक केलां म्हणून पातकी न्हय. एका मनशाच्या उद्देशीं हें वायट आमच्या कुडीन भितर सरलें. ताकाच लागून आयज आमकां अशे तरेच्या जिवितान जगचें पडटा, जें जिवीत
आमकां मरण दिता तें. पूण जिवीत आमकां फकत जेजू क्रिस्ताच्या रोगता उदेशी मेळटा आनी तें जिवीत आयज तुका फावो जाता. हें तुका फावो जाता कित्याक? देवाचे कृपेक लागून. देवान तुजो मोग केला देखून. आयज संवसारांत तुका कोणूच सुटका दिवंक शकचो ना. तुज्या लागीं आसलेले दुडू तुजी सुटका करूंक शकना. तुज्या लागीं आसलेलें भांगारय तुजी सुटका करूंक शकना. मोगा बाबणानो, शांतेचें आनी समाधानाचें जर जिवीत आयज आमकां जाय जाल्यार आमी आयज दोनया देवाचो मोग करूंक जाय. खरें पळयल्यार आमी ताजो मोग करिना. तो आमचो करता. पूण आमचें काळीज ताका आमी उगडापें करूंक जाय. ताका आमचो सोडवंडार म्हूण मानून घेवंक जाय. संवसारांत तुजीं सोयरीं आसात, तुजीं शेजारी आसात, तुजे बरे इश्ट आसात. हातूंतलो एकलो तरी सोयरो वो तुजो इश्ट वो तुजे शेजारी तुज्या पातकाचें फारीकपण दिवंक शकता जेन्ना तेय ह्या संवसारांत आसात आनी तुमी ह्या संवसारांत आसात. पूण तुमी आनी ते एकामेका पासत जीव दिवंक शकतात? आयज हो प्रश्न तुमी तुमकांच विचारात. खंयच्या तरी देवान तुमच्या पासत जीव दिल्लो आसा आनी अशें म्हटलेलें आसा, म्हज्या पुता, म्हजे धुवे, हांव तुज्या पासत मरतां. तुज्या पातकां पासत हांव मरतां. तूं म्हज्या पासत कांयच करिनाका, तर हांवें तुज्या पासत केल्लें आसा. अशीं उतरां तुमकां खंय तरी मेवल्या? ना मोगा भावणानो, मेळचींच ना. हाज्या पयलीं कोणें म्हणूंक ना आनी उपरांतूय कोण म्हणचो ना. कारण जेजून तुज्या मोगा पासत आपणाचो जीव दिलो. ज्या सुवातेचेर आमी मरूंक जाय आसले त्या सुवातेचेर तो मेलो. ताणें तुज्या आनी म्हज्या पातकाचें फारीकपण दिलें. तुका आनी म्हाका सासणाचें जिवीत मेळचें पासत ताणें हें सगलें करचें पडलें. संकश्ट, दूख, त्रास, लॉज हें सगळें ताणें घेतलें. कित्या पासत? तुका आनी म्हाका सासणाचें जिवीत मेळचें पासत. आयज ह्या संवसारांत आमकां तर सासणाचें जिवीत मेवलांच. पूण ज्या लोकांक आजुनूय शांती मेळूंक ना, ज्या लोकांक आजुनूय थारण मेळूंक ना, जे लोक आजुनूय दुखान आसात, त्रासान आसात, तांकां देवाचें उतर कोण घेवन वेतलो? आयज तुका ह्या संवसारांतलो देवान वेचून काडला. ह्या संवसाराच्या लोकांचें जर आयज तुका पडून गेलें ना, तर कोणाक पडून वेतलें? मोगाळ भावणानो, काळ लागीं पावलेलो आसा. देवाच्या उतराचेर आमी पूर्ण विश्वास दवरूंक जाय. जर आमी आयज पासून देवाचें उतर वाचूंक सुरवात केली, देवाच्या उतराचो आमी मोग घेतलो, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक लागले, तर आयजूच आमकां थारणाची वाट फावो जातली. फकत थारणाची वाट फावो जावंक एकूच गजाल आमी करूंक जाय, आनी ती म्हणजे आमच्या जिवितांत आसलेली वायट संवयो आमी पयस करूंक जाय. जर आमी ह्यो वायट संवयो पयस केल्यो ना आनी आमचें पयलींचें आसा तशेंच आमी जिवीत जिवंक सुरवात केली, तर आमचो नास हो आमच्या दोळ्या मुखार आसा. पूण आयज आमी दोनया जेजू क्रिस्ताक आमचें काळीज उक्तें केलें आनी म्हटलें, दोनया, आयज तूं म्हज्या काळजान यो. हांव म्हजीं पातकां तुज्या मुखार सगलीं उगडापी करून दाखयतां. तर दोनी जेजू तुज्या काळजान येवन रावतलो आनी तुका पातकाचें मोगसाणें मेळटलें. मोगाळ भावणानो, खरेंच शांती संबंदी आमी पळयलें. ही शांती कशी आनी कोणाक मेळटा ह्याय संबंदी आमी पळयलें. फाटल्या कार्यावळीन आमी आब्रामाचें जिवीत पळयलें आनी दाविदाचें जिवीत पळयलें. आब्राम कसो भावार्थान चल्लो हेंय आमी पळयलें. आनी दाविदान जेन्ना पातक केलें तेन्ना दाविदाच्या जिवितांत दूख आयलें. पूण दाविदान आपल्या पातकाचें बोगसणें रोडोन मागलें. हेंय आमी स्तोत्राच्या 51व्या आविसरांत पळयल्लें आसलें. खरें स्तोत्राचो 51वां आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा.
जर आयज तुमी तो वाचलो जाल्यार तुमकां तुमच्या पातकाचे जें कितें लिपलोले गूढ भितर आसात तेय उगडापे जातले. केन्ना, कशें आनी कशे तरेन पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय हेंय तुमकां समजतलें. मोगाळ भावा भयणांनो, आयज जायते फावटी आमी सोजमना की केन्ना कशे तरेन आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय तें. आमी पातकां करतात आनी म्हणटात की खरेंच हांव बरो आसा, म्हज्या लागीं कांयच वायट ना. इश्टा, तूं तुकांच फटोवंक शकना आनी देवाकूय तूं फटोवंक शकना. संवसाराक तूं फटोवशी, पूण देवा कडल्यान तूं खंय वेतलो? उंच गेल्यार तो आसा, सकयल गेल्यार तो आसा, दाव्यानूय गेलो तो आसा, उजव्यान गेलो तो आसा. खंय म्हूण तुज्यान वचून लिपोवन रावंक जातलें? मनशाच्यान खंयच वचून लिपोवन रावंक जावचें ना. आमी पयल्या मनशाक पळयता जेन्ना ताणें पातक केलें. कोण तो मनीस? आदाम जावन आसा. ताणें पातक केलें आनी तो जिलांनी वचून लिपलो. देवान ताका उलो मारलो, आदाम तूं खंय आसा? आदामान देवाचो आवाज आयकलो आनी म्हटलें, हांवें तुजो आवाज आयकलो आनी हांव वचून लिपलो. कित्याक लिपलो जायत तो? ताज्या जिवितांत पातक आसलें देखून, ताणें पातक केल्लें देखून. मोगाळ भावणानो, ताणें खंयचें पातक केल्लें? फकत ताणें देवाची आज्ञा मोडली, देवाचें उतर ताणें मोडलें, हें जावन आसलें पातक. आयज तुज्या जिवितांत जायत्यो वायट कोरण्यो आसतल्यो आनी बरीं कोरण्यो आसतल्यो. तुवें वायट कामां केल्या म्हणूच पातक जाता अशें न्हय, तर तूं जल्माचोच पातकी जावन आसा देखून आयज दोनी जेजू तुज्या लागीं उलयता. एका मनशान पातक केलें आनी तेंच पातक आयज सगळ्या मनशांच्या भितर रिगलें. ताकाच लागून आयज दोनी जेजू तुका म्हणटा, तुजें पातक आयज तुका सोदून काडटलें. मोगा भावणानो, जरी आमी देवा मुखार आमचीं पातकां लिपयलीं तरी तीं आमकां बोगसोचीं नात. त्या पातकांची आमकां जोडटी दिवची पडटली, आमकां जबाब दिवचो पडटलो. एक दीस दोनया जेजूच्या मुखार आमकां उबें रावचें पडटलें आनी आमचीं सगळीं पातकां त्या दिसा उगडापी जातलीं. आनी आमी अशें म्हणूंक शकचे ना की हांवें हें करूंक ना, हांवें तें करूंक ना. आमच्या पातका प्रमाणें आमकां फावो जातलें. मोगाळ भावणानो, हांव जाणा तुमकां जायतें दूख आसा, त्रास आसा, तुमी जायत्या संकश्टांतल्यान वेतात. आनी तुमी म्हणटले, तूं म्हाका कसो वळखता? तर जेन्ना तुमी म्हाका चिटी बरयतात आनी म्हाका कळीत करतात, आमच्या पसत तूं मागणें कर म्हूण. खरेंच हांव जाणा तुमकां जायते तरेचें दूख आनी त्रास आसा, पूण भियेनाका मोगाळ भावा, भियेनाका मोगाळ भयणी. तुमचें दूख आनी त्रास पयस जातलेंच. तुमचो पूर्ण भावार्थ तुमी दोनया जेजू क्रिस्ताचेर घालात. हांव तुमच्या पसत मागणें करतांच, पूण तुमी मागणें करूंक विसरूं नाका. तुमच्यो गरजो आसात त्यो तुमी जशें तुमकां दिसता त्या प्रमाणें जेजू कडेन घालात. तो तुमकां सांडचो ना, तो तुमकां सोडचो ना. आयज तुमचीं दुखोरलीं काळजां हांव वळखतां. म्हाका ती खबर आसा, कारण दूख आनी त्रास हे सगळ्यांकूच आसा. पूण तातूंतल्यान आमकां शांती फावो जाता जर आमी पूर्ण देवाचेर विस्वास दवरलो तर. जर मनशाक शांती ना तर मनशाची पूर्ण कूड कित्याकूच उपकारना, ताजें मन कित्याचेरूच लागना. तर जेजू म्हणटा, हांव म्हजी शांती दितां, संवसार दिता तशी न्हय. आनी ही शांती आयज आमी घेवया. तर मोगाळ भावणानो, तुजें जिवीत ह्याच वेळार दोनया जेजूक उगडापें कर, तो तुका शांती दितलो. तर इश्टानो, ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली आनी आयज तुजी कसली मागणी आसात? आयजूच तूं म्हाका चीट बरय आनी कळीत कर. तर ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.